आयचे ग्रामसभेन मेन मुद्दो आसलो जो आयज आख्ख्या गोंयान गाजता पळय, जो हॉनरेबल हायकोर्टान जी PIL 2024ची आसा तेजेर भासाभास चड जाल्ली आनी आमकां हडफडच्या नागेच्या लोकांनी एक रेप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा। हांव तुका दाखयता की हे आमच्या ऑनरेबल CM, ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टर, पंचायत मिनिस्टर, ऑनरेबल MLA ऑफ आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी, सरपंचाक आनी BJP प्रेसिडेंटाक हे आमच्या लोकांनी एक रेप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा, जेतून तेंच्या रेप्रेजेंटेशनान बरयलां तेंच्यांनी की जाता तितके आमच्या घरांक जावं शॉपांक रेगुलरायज करची। जो रेगुलरायजेशन प्रोसिजर आसलो आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तो खंय तरी बंद आसा, तो गव्हर्मेंटान ओपन करचो। आनी हांव तुज्या माध्यमांतसून CMाक अभिनंदन करता CMाचें की तेणीन एक आमच्या लोकांक एक सिम्प्लिफाय करून एक रिपेर लायसन विदीन 3 days दिवपाक केलो पळय, तसोच सेम रेगुलरायजेशन प्रोसिजर ओपन करचो आनी एक सिम्प्लिफाय करून लोकांक आमच्या आधार दिवचो। आनी हे रेप्रेजेंटेशन आमी आमच्या आमदाराक कॉन्फिडन्सान घेवन आमच्या CMाक आनी बाकीच्या सगळ्या मंत्र्यांक आनी BJP प्रेसिडेंट दामू नायक हांकां आमी दितले लोकां वांगडा। आमची आयची ग्रामसभा एकदम बरी जाली, लोकांनी आमकां पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिल्लो आसा। आतां कितें आहा, ही हायकोर्टाची ऑर्डर आनी आमकां ती ओबे करूंकूच जायी आनी आमी ऑलरेडी मेजपाक सुद्दां सुरवात केल्ली आसा। सो परत हांवें सांगलेलें सुद्दां आहा लोकांक की बाबा आमी खंयच्या परीन फेज वायज करतले, कित्याक आमचे कडेन टायम कमी आसा आनी काम सुबेज आसा। सो आमी प्लॅनिंग करून आमी फेज वायज आमी एक्टिविटी करतले। फर्स्ट फेजीन आमी कॅटेगरी 1 घेतले, 2 घेतले, जे कॅटेगरीन फेज 1चेर जेंच्यांनी इल्लिगली लोकांच्या जाग्यांचेर जेचे कडेन ओनरशीप ना, जेचे कडेन TCPचे अप्रुवल ना, जेंच्यांनी एक्वायर्ड लँडीचेर बांदल्या त्या आमी फर्स्ट फेजीन करतले। सेकंड फेजीन आमी जेंच्याची आपली स्वताची जागा आनी स्वताच्या जागेन बांदल्या पूण ते इल्लिगल बांदला तांकां घेतले आनी तेज्या मागीर आमी थर्ड कॅटेगरीचेर हात घालतले। सो अशें फेज वायज आमी करतले आनी आमी लोकांकूय सांगलां, लोकांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा। ग्रामसभा म्हणजे ग्रामसभा एकदम बरी जाली की सरपंचांनी आमच्या चड बरो हँडल केलें। आतां आमी फक्त गोवा गव्हर्मेंटा कडेन BJP सरकारा कडेन फक्त रिक्वेस्ट करूं शकता की हे पळय जे गरीब लोक आसा, ओके एग्री थोड्यांनी इल्लिगली बांदला, सगळें बांदला, डावट ना, पूण आतां सध्या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट म्हणून तेंच्यांनी पळय जें कितें केलां बिजनस, कित्याक आतां नोकऱ्यो गव्हर्मेंट इतल्यो दिवं शकना। सो तांकां कशेंय करून तरी तेंच्यांनी सांबाळूंक जाय, कित्याक नाजाल्यार हेज्या फुडें जर तर ही इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन पसून जर म्हणून मोडूंक आयली जाल्यार म्हाज्या हिसपान लोकांक अक्षरशः जीव दिवपाची किंवा भीक मागपाची पाळी येतली। सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता खंयच्याय परिस्थितीन की तांकां जाता तितले तेंच्यांनी सांबाळून घेवपाचें। एग्री हायकोर्टाचो ऑर्डर आसा पूण तेंच्यांनी कितें तरी नवो रूल काडून आमच्या गोंयकारांक सांबाळूंक जाय। थँक्यू। ओके। आनी सरपंचान हांगासर आयज म्हटल्यार एक ऑर्डिनन्स काडपा खातीर हांगासर एक एप्लिकेशन केल्लें आसा, तें तुमकां कशें दिसलें? ना, आमचो सरपंच आहा पळय, म्हाका जो पर्यंत खबर आसा मातशें पसून जर कितें लोकलाचेर येत न्हय तेजी खरी तळमळ चड म्हणजे चड तो लोकलांक लागून सामको पिसो जाता। पूण आज तेणें काडलां हें म्हणल्यार आतां गव्हर्मेंट तेजेर कितें डिसिजन घेता, कित्याक आमी पंचायत डिसिजन घेवंक शकना। सो आमी मॅक्झिमम गव्हर्मेंटाक सांगूं शकता आतां गव्हर्मेंटान तें मानूंक जाय हायकोर्टान, तेजेर आतां आमी अवलंबून आसा, कितें म्हणटा तो पळया गव्हर्मेंट। सो तुमी ह्या एप्लिकेशनाक सपोर्ट करता? हय, ऑफकोर्स सपोर्ट करता। येस, थँक्यू। मॅडम, आयज जी ग्रामसभा जाली कशी दिसली? आयज ग्रामसभा कशी आसली? आयज बरी जाली, बरे भशेन सगळे सॉल्व करपाक आमी सगळें हें घेतलें, वावर केलो हिंगासर सगळ्यांनी एकल्याचे हें दिलें आपलें। आयज जे सरपंचान हांगासर जे म्हटल्यार एप्लिकेशन करपा खातीर सगळें हांगा तुमकां सजेस्ट केल्लें आसा तें तुमकां मान्य आसा? होय, मान्य आसा। ओके। कितें पळय आयज आमकां सरपंचान हें सांगलां सगळें वाजून पळय तें आमच्या हितून आमकां मानलें आमी, कित्याक आमच्या गोंयकारांक आमकां तर सगळें करूंकूच जाय, कित्याक लोकांनी सगळ्यांनी बाबड्यांनी आपल्या कितें पोटाक लागून भुरग्यांक फाटल्यान कितें फुडें फ्युचराक जावंक जाय म्हणून आपल्या आवयचे भांगार बँकांनी धरून वो कितें करून फुडें सरोन आपल्या पोटाक लागून तेणीन शॉपां बांदलीं न्हू, कित्याक आतां हे येयला पळय तें आमकां कोणाक लायक जावंक ना।
हायकोर्ट ऑर्डर कोर्ट ऑर्डर येयल्या पळय त्यो आमकां कोणाक हें जावंक बट आमकां गोंयकारांक समजोवचें न्ही. हेजे फुडें कोण येतात देलीकार येतात कोण आउटसायडर येतात तेंचे मानून घ्या. तुमी तेंकां दियात NOC जाय म्हणून सांगा हें करून धाडा पंचायतीन धाडा म्युन्सिपालिटीन धाडा आनी खंयसरूय धाडा तें आमकां लागना. बट आमकां गोंयकारांक निजाची आहान पळय तेंकां हेल्प करचें गव्हर्मेंटान. येस थँक्यू. अधिकार आहात आमचे भाव टॅक्सी भाव आहात आमचे आपल्या बाबड्या भुरग्यांक लागून पोटां भरूंक सोदतात तेंकां पासून आतां जागो टॅक्सीकारांक मेळना. ते समजून आतां रस्तो वायंडींग करतात म्हणटात आनी हें करतात तें करतात ते मातशे रस्त्याचे मातशें समजून करचें तेंची पोटां भरपाक गाडयो दवरपाक वो कितें हॉटेलाचे वो कितें तेंकांय मातशें टॅक्सीकारांक हेल्प करचो गव्हर्मेंटान. येस खूप खूप देव बरें करूं. ग्रामसभा घेतल्या ती जी इलिगली कन्स्ट्रक्शन रोड वायंडींग हे ह्या विशयाचेर जी चर्चा चल्ल्या सगळी ती हायकोर्टान ऑर्डर हाडल्या की तेंचे डेमोलिश करचे हे करचे ते करचे. म्हणून कितें आसा जे जास्त आसा पळय ती व्हडले श्रीमंत ना हांगा जे गरिबांचे कितें वायंडींग हेचेर आपले आपले पट भरपाच्या साठी छोटे मोठे गाडे घातल्यात आनी कितें केलां आपले उदारनिर्वाहासाठी कितें केलां पळय तें अशें हें करूंक ना बाय फोर्स हे कन्स्ट्रक्शन करूंक ना बाय हे अशें करूंक ना. पूण हे पळय आतां आमचो हे पळय सरपंचान आनी हेंच्यांनी पळय आमच्या जे आमच्या पब्लिकेक सांगलां त्या प्रमाणे कांय तरी आमकां वयल्या हेंच्यांनी आमच्या CMान नाल्यार वयल्या हायकोर्टान कांय तरी आमकां हेचेर ह्या प्रश्नाचेर आमकां दिलासो दिवचो इतलें हांव मागतां.